पादसांतान कारवालो सोंपलो म्हणून म्हज्या काळजाक चड दूख भोगली. खरेंच म्हज्या जिवितान तो जावन आसलो एक उजवाडाचो दिवो. ताणें म्हजे पासून जायतें केलां. हांव लागटो आसतना ताणें म्हाका स्टेजीर हाडलोलो. म्हजे 8 आल्बमांनी ताणें भाग घेतला. आनी तो बेनावली लिब्रामेंत आसलो तेन्ना ही हांवें लिब्रामी सायबिणीच्यो मिलाग्री कॅसेट काडलेली. आनी ही कॅसेट म्हज्या जिवितान चड उगडासाक उरली. कित्याक हे कॅसेटीन हांवें ताचे वयर एकांतार म्हणलेलें आसा. तें हांव तुमकां उपरांत आयकूंक दितलो. म्हजें रेस्पेर ताणें केलां. म्हज्या भावाचें मरण ताणें केलां. आमचीं सगळीं फंक्शनां ताणें केल्यांत. म्हज्यान तें सांगून कबार करूंक जायना. आनी म्हजो सेंचुरी आल्बम करपाक ताका खरें चड खोशी आसली. म्हाका जाय तें तो सांगतालो. खोटा आमकां नशीब ना जालें. पादसांतान जायत्या गांवांनी देवाचें उतर पुरगूट करूंक भोंवलो. जायत्या गांवांनी ताणें पाद कूर पाद विघा जावन सेवा केल्या. सगळींच नांवां म्हज्यान एकांतरान घेवंक जावंक ना. ते खातीर हांव माफी मागतां. ताका म्हज्यान आनी कांयच दिवंक जायना देखून हें कांतार हांव ताका भेटयतां. आमचो भाव एडविन डिकॉस्टा पादरागनलाचेर कॅसेट काडटा ते आयकून काळजाक खरीच खुशालकाय भोगली. आमच्या बाबान एडविन डिकॉस्टान ह्या VCDचेर दोनुतरा उलोवन पादरागनलाच्या म्हाका किरीत भाशेन खुशालकाय भोगता. आनी ताचो बरो भाव जो तो कॅसेटी काडून कोत्ता धर बुरगुटणार कसो तो जावचो. आनी तेच्याय जिवितान अदिकान अदीक देवा आशिर्वाद घालचो. देवाचें उतर पुरगूट करूंक ताका धाडलोलो देवाच्या पुतान. म्हाका सावळी दिवपी तो रूख सोडून म्हाका गेलो तान. कालीज म्हजें रोडलें सोंपलो म्हणून आयकोन फाद सातान. नुबे गांवान तो आसताना चान्स दिवन म्हाका वयर काडलोलो. प्रॅक्टीस नासताना पयलें कांतार म्हणोन स्टेजीर म्हाका फोर्सान ताणें धाडलोलो. ताच्याच आदारान संवसारान आबरुमान हांवें सोडलोलो. म्हजे पोयट्रीचो बूक ताणें वाडा काडलोलो. कितलेशे जोमे ताणें घडून जायती रेतीरां केली. ताची उतरां आयकोन कितली भुरगीं पाद्री माद्री जावंक गेली. ताचें आयकोन डायवर्स दिवपाची घो बायलां एकठांय जाली. सोकोरू गांवान आसताना सगले उमेदीन दोरी. पातोळ्याचे पणसाचे फेस्त आदी लोक कोरी तेच भाशेन तो खोरी. घुमटां वाजोवन वेळ सारी देवाची देख दितालो बोरी. उगडास
रस्ताचो लोक कोरी तोरी रोटा दुकाच्यो झोरी चल भुरग्याचो इन्चार्ज आसलो भुरग्यांक सुदराई नासताना बोडी शेरमावताचे लोकांक चड आवडटाले लोक आजून कोत्ता ओडी कसली गोडणी गोडल्यार रोखडोच ते गोडणेचेर तो शेरमाव गोडी देखून आमचे नुवे आसताना लोक ताका एम्बोयर मुडी ताच्यो बोऱ्यो कोण्यो चिपान बोरूंक जायना उलयन सुपान जायत्यांक तो आय मनशाच्या रुपान जसो सुर्या लिपोन आसता कुपान दोनिया तागडेन जोगताणा मापान बोगोस ताका आसल्यार पापान मागता रोसनारा देवा बापान घेवंक ताका गोपान हांवें ही लिब्रामीन सायबिणी जुबिलाक दिवन कॅसेट काडली आनी कॅसेटीन हांवें ताचे वयर एक कांतार गायलें तें आयज शुटींग करून तुमच्या मुखार दवरता पादसांतान कालवालू एक धर्माचे हातयार खोरें लोकाच्या कानार सादुयता तो जेजूचे उतर बोरें उचांबोळ जालेल्याच्या मोनाक दिता बावाळता सारे कसली मोळां पयस कोता घेवन तें धर्माचे वेरें ताचो शेरमाव आयकोताना आंगाची लोव उबी जाता मिसाक वसो नासलेले मुनी ताचे शेरमाव आयकोंक येता ताची उतरां आयकोन जायते आपले कोटे जिवीत सोडून दिता चोर क्रिमी जोर पासून शेरमाव आयकोन बोरें जाता जायत्या गांवांनी लोकां पासो फादर जायतो वावुरलो दुस्मान कायन चलतेल्या लोकांचो ताणें एकवट केलो गांवान जायते जोमे गोळून लोकांक ताणें तेंको दिलो ताचे उदेशी लोकांच्या काळजान जेजू आयलो ताची उतरां आयकोन जायत्यांनी गाड्यांचो रस्तो सोडलो ताका लागून भुरगे पाद्री जावून आपलो रस्तो दोल्लो फुडलो पाद नुवे गांवान आसताना म्हाका पासून ताणें वयर काडलो पाद सांताना उदेशी व्हडलो मान हांवें जोडलो